Psalm chapter 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरतां. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारतां. Psalm chapter 143 verse 9. सरेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरणा येतां. Psalm chapter 143 verse 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव, तुजो बरो ओत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूंक. Psalm chapter 143 verse 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 59 verse 16. पूण हांव तुज्या सक्ते विशीं गायतलो, सकाळीं तुज्या मोगाची स्तुती करतलो, कित्याक तूं जावन असलोय म्हजें कोटे, म्हज्या कश्टांच्या दिसा म्हजो आसरो. First Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आनी देवाचो ओत्मो तुमचे थंय बिडार कन्न आसा म्हूण तुमी निर्णात. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर बदवेदरच्या सावळेन वस्ती करता, तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यारी हांव तुका विसारचो ना. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां, तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रचच्या आदी तुजी म्हाका वळख असली. तूं जल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो, राष्ट्र खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 23. जेजू बरो गोवळी. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पाचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता, आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय, तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय, म्हजे माथें तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.